दिवचले नवी पाईपलाईन घालपाचे काम चल्ला। सरकाराक सदाच उसरा जाग येता अशें दिसता। 40 वर्सां आदली पाईपलाईन घालतना काय गाडयो चिखलान बुडल्यो। पावसान काम चालू आशिल्ल्यान थळाव्यांक आडखळींक तोंड दिवचें पडटा। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। खंयच्या डिपार्टमेंटाचे काम करतना थोडो त्रास हो थळावे लोक तसेच जे येरादारी करपी लोक आसा रस्त्यांचेर तांकां जाता। असोच एक प्रकार म्हणजे बिचोली सध्या 40 वर्सां पयलींची जी वॉटर पायपलायन आशिल्ली ती सध्या काडपाचें काम चालू आसा आनी नवीन पायपलायन थंयसर घालपाचें काम सध्या चालू आसा आनी त्या खातीर खुबश्या जाग्यांचेर रस्तो फोडलेलो आसा आनी जी नवीन पायपलायन आसा ती घातलेली आसा। ताका लागून आतां पावस पडला पण त्या खातीर थोडी माती जी आसा ती वयर आयिल्ली आसा आनी चिखलूय जाल्लो आसा। म्हणून जे PWD जे काम करता ती एक फॅसिलिटी लोकांक प्रोवायड करपा खातीर म्हणून अशें काम करतना लोकांनी थळावे लोक तशेंच वाहन चालक आसा तांच्यांनी सहकार्य करपाक जाय अशें कॉन्ट्रॅक्टरानूय म्हटलां। पण अशें जाताना आमकां दिसना कित्याक तर आयज सकाळीं 2 ज्यो गाडयो एक 4 व्हिलर आनी एक रिक्षा जे फोडलेले काम असले तातूंत भितर जे हे जाले मूल्य भितर आनी खूब जे काम करताले तांकां आडखळो निर्माण जालो। आमकां अशें कळ्ळां की जे रस्त्यार काम करता थंयसर तेंच्यांनी बोर्ड बी लायिल्ले आसा पूण ताचें पालन करतना कोणूच आमकां दिसना। जे लोक येतात 4 व्हिलर घेवन तशेंच 2 व्हिलर ते बोर्ड सायडीक काडून वतात। त्या खातीर आयज सकाळीं जे घटना घडली तश्यो घटना घडटात। आमी म्हणटा की फॅसिलिटी दिवपाक जाय गव्हर्मेंटान त्या खातीर लोकांनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें आमकां हांगासर दिसना। कित्याक तर खुबश्या वर्सां पासून बिचोले उदकाचो त्रास जाता त्या खातीर ह्या वर्सा मागणी आसली लोकांची। आतां एक 3-4 म्हयन्या पयलींच्यान काम सुरू जाल्लेलें आसा आनी आतां पावस पडटा आनी आतां आमकां अशें कळ्ळां की तें काम ह्या पावसान ते बंद दवरतले पूण जें काम जालां थंयसरूय लोकांनी तांकां सहकार्य करपाक जाय आशिल्लें। PWDचें काम चालू आहा पायपलायन नवी लायन घालता आमी आनी पावसान मातसो त्रास जातलो। आमी बोर्ड लायला ते फॉलो करपाचे आमी काम जाल्या उपरांत बोर्ड लायतात मातशे बोर्ड बीन काडून येवपाचें ना तुमकां त्रास जातलो। मागीर आमकांय मातसो त्रास जातलो मातशें कॉपरेट करपाचें बेगिना काम जावपाचें। आयज कितें जालें? आयज आमी बोर्ड लायला 2 गाडयो येवन शिरकाले भितर एक हांगासर रिक्षा आनी त्या सायडीक एक 4 व्हिलर शिरकाला। ते आतां आमचेर ब्लेम करपाचें न्हू आमी आमचे हिशोबान आमी बोर्ड लायलेले आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।